सगळे बाळपय आमचे आपाचे कार्यकर्ते घेऊन बाळपय पोलीस स्टेशन आले असा काल जी रातची अरेस्ट झाली विश्वेश प्रभू आमचा कार्यकर्तो मेलावलीच्या लोकांबरोबर सायलेंटली प्रोटेस्ट करताले ते आय आय टी प्रोजेक्ट जो असा तांकां त्या गांवच्या लोकांक कळचे नाका तुमकां फाटी व्हरपाक अशीच तांची मिटींग जी आशिल्ली देवळाच्या सभागृहांत जाल्ली ताणें एक प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लें थंय जे ते मुद्दे मांडूंक सोदताले सरकारा फुडें आय आय टी प्रोजेक्टा विरुद्ध थंय हांगा थंयचो पी आय आयलो ह्याच पोलीस स्टेशनचो पी आय थंय गेलो आनी तांकां सांगलें प्रेस कॉन्फरन्स बंद केली थंयच्यान तुमी वचा म्हूण सांगलें थंय तांचो पयलो प्रयत्न आसलो आवाज दबोवपाचो थोड्याच दिसांनी एक बायल मनीस जी हँडिकॅप आशिल्ली डिफरंटली एबल जी आमी म्हणटात ती हांगा काम करताली रागान एक सूट घेवपा खातीर तिची ट्रान्सफर केली केप्यां वो दुसरो प्रयत्न आसलो गांवच्या लोकांचो आवाज दबोवपाचो मागीर हे लोकांनी सगळ्या गांवच्या लोकांनी मिळून प्रत्येक जे सरकारी दफ्तर आसता सरकारी ऑफीस आसता जावं ते कलेक्टर जावं जावं मामलेदार जावं जावं मॅजिस्ट्रेट ऑफीस जावं थंय ताणें निवेदनां दिलीं सांगपाक सरकाराक जागो करपाक ह्या सरकाराक की आमकां हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका तुमी आमकां दाखोवन दिया हो प्रोजेक्ट आमकां फायदो कितें जाणटे वडिलांची तुमी जमीन आमची ओडून व्हरता ती कित्याक आमी तुमकां दिवची ही आमकां सांगून तुमी दिया सरकारान आपलें काम कांयच करूं ना बेटा आयकत बसले तुमकां सांगपाची गरज ना फक्त भिवपाची गरज ना वो जप करत बसले ते कोवीड जावं तशें आय आय टी प्रोजेक्ट मागीर सरकार कांयच करना म्हणून बायल मनीस तरी गांवची तशेंच सगळे गांवचे जे तरणाटे आशिल्ले ते रस्त्यार आयले गेले 3 दीस ते रस्त्यार बसल्या जे सर्वेचे लोक येतात तांकां आडोवपाचो प्रयत्न करपाक ते रस्त्यार बसले शांतपणे निदर्शनां करपाक बसली सरकारान मागले तुमी हांगा या हांगाचो जो एम एल ए आसा बाब राणे ताका सांगलें तुमी यो आमच्या गांवांत यो आमच्या घरांत यो आमची समस्या समजून घ्या तें सरकारान आयकूं ना काल इतलें जावन आमच्या मुखेलमंत्री बाब सावंतान तांकां आपयलें एक कितें प्रेजेंटेशन दिलें मिटींग घडोवन आयली पयलीं इतले 2-3 म्हयन्या उपरांत मिटींग घडयली हे ताजी ताका पयलीं जाणी वचपाक जाय ती मिटींग जातकच तांचो परत एक डॅलिगेशन करा हें करा म्हूण परत तांची निवेदन सांगली तांचो मुद्दो जो आसा आमी गांवचो जागो तुमकां कित्याक दिवचो तुमी आमकां व्हायट पेपर दिया ते ताणें कांयच करूं ना फक्त तांचो खेळोवपाचो प्रयत्न केलो आमचे आनी आमच्या पक्षाचो म्हणणें एकूच आसा आय आय टीचो प्रोजेक्ट जाय ते गांवचे लोक डिसायड करतले तांचेर तुमी लादूं शकना तांकां बरें वायट ते गांवचे लोक ठरयतले तेन्ना सरकाराचो दबाव तांचे हाडपाचें एकदम चुकीचें सरकाराक जाणीव आसपाक जाय की आमी हुकुमशाही ना हांगा फॅमिली राजवट ना आमी डॅमोक्रेसीन आसा जे लोकांचे मत आसा ते लोकांचे मत घेवन आमी फुडें वचपाक जाय करपाची हांव पुलिसांक जाप विचारूंक सोदता तुमी सरकार प्रेशर हाडटा म्हूण तुमी तुमची ड्युटी विसरूं नाका ताणें शांततेन ते प्रोटेस्ट करतालो तो थंयची बायल मनशां आशिल्लीं 5-6 लोक आशिल्ले एकठांय थंय हे दोगांक तुमी अरेस्ट कित्याक केलो आनी त्या वेळार कित्याक केलो अरेस्ट ताची चूक कितें आशिल्ली तांचे कितें मागतात ते फक्त सांगता आपल्या गांवच्या लोकांक तुमी सांगून दिया एक व्हायट पेपर दिया एक श्वेत पत्र दिया तुमी हे प्रोजेक्टासून गांवच्या लोकांक कितें फायदो जातलो कितें नोकऱ्यो मेळटल्यो कितें तांची भलायकी येतली ती हो प्रोजेक्ट लादप हाचो आमी निशेध करता आनी आमी सगळे एकजूट करतात तशेंच हांव गोंयच्या सगळ्या लोकांक विनंती करता हे आज मेळावलीच न्हय
हे प्रत्येक वाठारान चलना जो तो साउथ गोवा मन बोले प्रोजेक्ट डबल ट्रैकिंग कोल इशू प्रत्येक इशू लोक हम सगे लोक प्रत्येक गाँव उरुना तेना सगे गोये लोक विनंती आसा एकजूट रहा हि वे आसा आज फाला आज माका जो फाला तुमका लक्षण दौर जाए। सब्सक्राइब करा तरुण भारत न्यूज चॅनलला आणि ताज्या घडामोडी सर्वात आधी जाणून घेण्यासाठी बेल आयकॉनवर क्लिक करा।